आज रवी नायकान म्हळ्यार की गोंयकार तुगेलो टायट जावन तुगेलो असो लडखडना म्हणून, गोंयकार हालना, हालता ते गोंयकार न्ही म्हणून. तुमी मान्य करता तुमच्या अनुभवा वयल्यान ही गजाल? पळोवंक गेल्यार गोंयान गोंयकार गोंयकारांक सिस्टम आसा, तांकां खबर आसा कितलें पिवपाचें आनी कितलें ना पिवपाचें. बेसिकली गोंयकार तुका रस्त्यार केन्ना पडलो वेरी रेर दिसचे पडटलें, कित्याक तांकां खबर आसा आयज तर जालें पुरो जाल्यार फाल्यां तरी मेवतलो सोरो म्हणून आशा. पूण ह्या ट्युरिस्टांक कितें आयज मेवला फाल्यां मेवपाचें आशा ना म्हणून ते अदीक चड पितात ते. तरी आसतना आमी गोंयकार जे गोंयकार भात चलयतात ते आमी लक्ष दिता आनी पळयतात की कोण बाबा खुबशे पियेला टायट जाला, आमी ताका वचून ताका पळय बाबा मातशें पुरो कर पळय टायम जालो मातसो घरा वच तूं, आनी आमी ताका हें समजोवन ताका बंद करता आमी. अशें न्हू की आमी सोडून दिला कोण पियेत जाल्यार पियेत रावन अशें म्हणून आमी हें करिना. So that is why like आमचे गोंयांत तितले जावपाक चान्सीस वेरी डिफिकल्ट. तुमी आतां इतली जाणांक तुगेले तुमगेले लिकर ट्रेडर्स विकतात, तुमचोय अनुभव गोंयकारांचे बद्दल तसोच काय गोंयकारय मातसो बदलता ह्या वर्सांनी? दात्रुसाचो पळय कितें आसा, गोंयकाराक डेफिनेटली शिस्त आसा. आमी केन्नाच आतां गोंयभर आमी भोंवता पळय, आमी केन्नाच कोण खंय पिवन पडिल्लो आमी पळयना, बट हें आमकां दुसऱ्या राज्यांनी दिसता. आनी हांगा जो ट्युरिस्ट जो येता तो पितकीर आतां आमी तुमीच म्हाका दिसता एक व्हिडियो घातिल्लो, कोण तरी ती थार पांयान चलयतालो. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा, this is the responsibility of the police. Policing is not happening properly. बिचार जर कोण मनीस असो वयर उबो रावन पांयान आपल्या जर एक जीप चलयता, हाका वायन शॉपवाल्यांक तुमी ब्लेम करतले फाल्यां. So definitely policing has to happen in a better way.